like, subscribe and get notified. Parishioners of St. Joseph Church, Dramapur, observed the Way of the Cross on Sunday. The procession began from the church, leading devotees up a hillock where a cross was installed years ago by a group of women. A mass was then held near the cross, with Father Pascal Afonso, the parish priest, and Natividad Disa addressing the gathering. Father Eugene De Silva, a Redemptorist priest from Varka, celebrated the Mass. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी ह्या कोरेजमाच्या काळार आसां. आयज हो तिसरो आयतार ह्या प्राजीत काळाचो. हो प्राजीत काळ देवानच आमकां फावो केला तो. ह्या प्राजीत काळांत आमी जेजू बराबर यात्रिकां जावंक. जेजू स्वर्गार तावन संवसाराक आयलो आनी आमची सोडवण करच्याक. आनी ह्या सोडवणेन जेजून आपणाकच बलिदान कशें कुर्सार भेटोवन आमकां पातकांतले ताणें सोडयलां. आनी ह्या प्राजीत काळार जेजू आमकां आपयता. आमी ताचे भाशेन 40 दीस प्राजीत करूंक, मागणें करूंक, दंडवण करूंक. आनी ह्या भाशेन आमच्या जिवितांत येवच्या ताळणेचेर जैत व्हरूंक. हें वरोस आमकां सगळ्यांक जावन आसा एक जुबलेवाचें वरोस. हे वर्सा पाप साहेब फ्रांसीस आमकां आपयता आमी बोरवोशाची यात्रिकां जावंक, पिलग्रिम्स ऑफ होप. जशें जेजू ह्या संवसारांत आपणाचो भावार्थ आनी बोरवोसो न्हय आपणाचेर पूण देवाचेर दवरून ताणें यात्रा केली आनी सोडवण केली आमची. तशेंच आमच्या जिवितांत येवच्या कश्टांचेर जैत व्हरूंक आमी भावार्थाची आनी बोरवोशाची यात्रिकां जावंक जाय. आनी जेजू आमच्या बराबर आसा. हांव तुमचे सांगाता सदांच काल आसतलो ही ताणें दिल्ली भासावणी आमी मनान धरून. आयज आमी हांगा ड्रामापुरा पुर्वजांचो लोक हांगासर यात्रिकां जावन ह्या दोंगराचेर वेतालीं. थंयसर कुर्साची वाट करून आपणाकच जेजूच्या कश्टांत वांटेली करून आनी अशें ही कुर्साची वाट सोंपोवन ती आपणाच्या जिवितांत जैत हाडटाली, सोडवण हाडटाली. तांचे भाशेन आमी यात्रा कंटिन्यू करुया. आमच्या पुर्वजांनी केलें भक्तीपण फुडें व्हरुया. ह्या भाशेन आमचो भावार्थ, आमचो मोग आनी आमचो बोरवोसो जिवो दवरुया.